सध्याच्या सरकाराबरोबर आशिल्लो मगो पक्ष सरकाराच्या कारभाराचेर पुरायपणान समाधानी ना। 2019 लोकसभा निवडणुको लढवपाचे निश्चित करून मगोन मोर्चे बांधणी सुरू केल्ल्यान भाजपाचे आघाडीचे नॉट ऑल सेट संकेत मेळपाक लागल्यात। सोमारा मगोची कार्यकारिणीची पणजे बसका जाली। बसकेत कांय निर्णयूय जाले। RDX खातीर पणजेच्यान चीफ रिपोर्टर कॅन्झल रॉड्रिगेज आनी सुशील शुक्ला। समाधानी आमच्या बैठकीत काही कार्यकर्ते काही मेंबर नाराजी व्यक्त केल्या। कित्याक लागून? सो काम सारकें जायना, सरकाराकडे गोंधळ जाता, ॲडमिनिस्ट्रेशन सारकें चलना म्हणून एक नाराजी व्यक्त केल्या। डिफरंट इश्यूचेर नाराजी व्यक्त केल्या। कसले इश्यू ते? खूपशे इश्यू त्यांनी मांडल्या। आम्ही म्हणला की अजून आम्ही थोडे दिवस 6 महिने 8 महिने वाट पळोवया। आम्ही असे सरकाराची एफिशियन्सी किंवा परफॉर्मन्स हेचेर आमी वॉच दवरुया आणि जर तर आमकां कितें तरी अडखळटा जाल्यार आमी तेचेर भाश्य करूया आणि तांकां कळोवया। हे भाष्य तुम्ही एका वर्सानंतर करता? आत्तां करतले। आता 1 वर्स दिवकूच जाय न्ही, कोणाकूय वर्स तरी दिवूंक जाय न्ही। 2 दिसांत कशें जातलें कर म्हणून म्हणल्यार तूं? आताचे जे 7 महिने झाले त्याचे तुम्ही समाधानी ना? समाधी त्रुटी खूप आसा न्ही, त्रुटी आसा न्ही अजून। रिजनल प्लॅन फायनल जायना, कॅसिनोची गजाल तशी आसा, ड्रग्सा लागून प्रॉब्लेम चालू आसा। हे इश्यू सेटल जावपाक जाय, कळ्ळें न्ही? आतां खंयचे मुणकार इश्यू आहा, मुणकार आनी टेनन्सी इश्यू आहा, हो सेटल जावपाक जाय। कितलेशा वर्सां चालू आसा। मगो पक्षाचें धोरण खूब जुनें आशिल्लें। मगो पक्ष नव्या धोरणान फुडें काम करपाच्या हेचेर आसा, तयारीत आसा। कारण आज जे कितें गोंयकाराक जाय त्यानुसार मगोचें धोरण आमी शिथील करतले आनी त्या धोरणानुसार आमी फुडें वतले। केंद्रीय समितीचे 2019 लोकसभेचे निवडणुकीचेर लागीं आयिल्ल्या कारणान केंद्रीय समितीन असो ठराव घेतलो की ह्या कमिटीक आणि 2 वर्सां एक्सटेन्शन दिवपा खातीर असो ठराव घेतलो। हो ठराव आमच्या घटनेनुसार आमी आमच्या आमसभे व्हरतले आनी आमसभेक थंय शिक्कामोर्तब जातलो आनी ह्या खातीर आमी आज 2 वर्सांची समिती आमची एक्सटेंड करता। लोकसभा इलेक्शन पक्षाच्या मतान आमी लडोवपाची तयारी करची अशें आज पक्षाच्या माध्यमांतल्या सगळ्या मेंबराच्या माध्यमांतल्यान सूर आयला।